येवकार, हांव श्वेता गांवकर. सुरवेकायच्यो हेडलायन्स. सांताक्रूज कोयर उडोवपाच्यो वाडल्यात घडणुको. कोयर उडोवप्यांच्या विरोधात करतले पुलीस कागाळी, पंचायतीचो निर्णय. सरकारी खात्यांचो म्हापशां जुळना मेळ. वीज विभागान खणून सोडिल्ली फोंडकुलां लोकांक पडपाक लागल्यात म्हारग. रस्त्या वयल्या फोंडांनी भरलां उदक, जें लायता लोकांक तोडपाक नेम. बुधवारा वत पावसाचो पळोवपाक मेळटलो खेळ. नुस्तेमारी करप्यांनी 16 मेरेन वचचें न्हू खोल दर्यांत. हवामान विभागाची सुचोवणी. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. सरकार म्हणटा नेम पाळात. सरकार म्हणटा कायदे पाळात. दुसरे वटेन दुचाकी वा वाहन चालक नेम कायदे मोडटना दिश्टी पडटात. पूण कायदे मोडपाक सरकारी खाती जबाबदार आसतात तेन्ना? हय, म्हापशां रस्त्यांचेर पडिल्ले फोंड लोकांक नेम मोडपाक लायतात. कशें आनी कोणाक लागून ते पळयात. सरकार म्हणटात कायदे सांबाळात, लोक म्हणटात रस्ते सांबाळात. हे म्हापशांय चल्ला. हे म्हापशेचे सबयार्ड, ताच्या एंट्रन्सा कडली ही अवतिकाय. रस्त्यार जर तांबड्या उदकाचे तळे जाल्ले आसत जाल्यार ह्यो असल्यो सरकशी चलपाच्योच. हे अवतिकायेचेर म्हापशेचो एक्टिविस्ट संजय बर्डे कितें सांगता पळयात. आम्ही ह्या माध्यमांतून तुमचे मागता की म्हापसा शहराची सुविधा खूप भेडसावतात, पूण लोक स्वताहून फुडें व्हरपाक येना, उलोवपाक येना. मागता आम्ही सरकारा कडेन की म्हापसा शहरांतून जो पयसो टॅक्स कलेक्ट जो जाता मार्केटाक, हो पयसो वयता तरी खंय? हांगा तुमी 1,01,25,00,000 रुपया म्हयन्याक म्युन्सिपालिटीचो सरकार म्युन्सिपालिटीचो पेमेंटाक जर दिता सरकार, पूण हांगा काय दिसत ना आमकां. पूण पगार तुमी लेबरांक जर घालता, जर असली सुविधा जी सरकाराक आमकां म्हापशेकारांक मेळपाक जाय, गोंयकारांक मेळपाक जाय, हे आमकां खंय तरी खूब कमी दिसता. आनी म्हापसा शहर जर तुमकां सुजलाम सुफलाम जर करपाक जाय जाल्यार बेजीक हे जे आसा न्हू ती कामां करपाक आमकां दिवपाची म्हणून आमी मागता. आयज यार्डान लोक वयतात थंय इतली गर्दी आसता सकाळची फुडें, सगळी गर्दी आसता कित्याक आख्या यार्डान सगळं मेळटा, भाजी जावं पुरू सगळं मेळटा. लोकांक वचपाक वाट आसना. गाडयो वयतना गाडी कितले लोक पडटा, हांगासर बायलां पडटा, भुरग्यांक त्रास जाता. की बेगीन थंय रस्तो करपाक जाय. म्युन्सिपालिटी जावं, आमचे यार्डाचे चेअरमन जावं, एक्शन घेवपाक जाय. कित्याक इन्कम आसा यार्डान ना म्हणून तशें न्हू. लेकीन रस्ते ते हाल पळय कशें जाला. पावस वयता येता ते बरोबर आसा, लेकीन असले खड्डो पडलेलो आसा. स्कूटर तरी सगळं समजून पडटा. म्हातारे दोनदा पडले हांगासर आनी लोक येवपाक भियेतात तितून यार्डान सरपाक. त्या इतल्या परिस्थिती गंभीर जाल्ले आसा. ते बेगीन सगळे रस्तो करून घेवचे. तुम्ही कोणाक बरयल्ले बी कंप्लेंट बी केली? कंप्लेंट दिला, यार्डांनी वयर घातलेलो आसा. तरी म्युन्सिपालिटीन पळयता हांगासर बी कितले फाटी, पूण खरात घेना. आयज करता फाल्यां करता, कोण करतलो? एकामेका सांगता लोक की बेगीन करपाक जाय. आतां फुडें दसरा येयला, गणपती सोंपली, लोकांनी पडले बाजार इतले भरता. हांगा आख्ख्या गोंयांत म्हणले यार्ड फेमस आसा बिझनेसमॅनाक. ताका लागून हांव रिक्वेस्ट करता की बेगीन रस्तो तो PWD बेगीन काम करून घेवचें. आनी आतां आयकात म्हापशेच्या सबयार्ड बोर्डाचो वांगडी अमय नाटेकाराचें म्हणणें. वीज खातें आपलें काम करून गेले, भोगचें पडटा लोकांक. आयकात. आमचे शेखर नायक एक सोशल वर्कर, त्याने एक इश्यू काडलेलो आसलो की यार्डाचे एंट्रन्स गेटी कडेन उदीक भरलेलें आसा म्हणून. सो तो एक्चुली आमी विजीट केल्लो तो सारको आसा तो इश्यू. पण तो सांगपाचें म्हणल्यार तो आमचे यार्डाचे प्रॉपर्टीन असो येना, पण आमकां एंट्रन्स लागता ती. आनी आमी रिसंटली तो रोड केल्लो, जेन्ना यार्डाचो रोड केल्लो तेन्ना केल्लो आमी तो रोड. पण फाटी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग करच्या टायमार तेंच्यांनी ते खोणलेले. सो तेंच्यांनी परत तेजे वयर टार घालून ना. सो त्या खातीर आतां पावसान तो सगळो वयलो रोड सगळो व्हांवून गेल्लो. फाटल्या दिसांनी आमच्या ट्रेडरांनी बिफोर चवथ थोडीशी माती घातलेली थंयसर, ती सुद्दां व्हांवून गेल्लेली आसा. सो आतां काल हांव चेअरमॅना कडेन आमचे उलयला, प्रकाश वेळपा कडेन. सो तेणें सांगला की कितें आसा तें सगळें टेम्पररी कितें आहा तें करून घ्या आनी मागीर आफ्टर रेन्स कितें आहा तें मागीर कितें सोल्युशन करुया. सो आतां ऑलरेडी आमी ऑफिसराक इन्स्ट्रक्शन दिला थंयसर रबल घालपाक. तर आमी सध्या आसात म्हापशेच्या सबयार्डात. हो सबयार्ड म्हणटा तो सगळ्यो नेबरिंग स्टेटाच्यो भाजी फळां हांगासर येता आनी फक्त बार्देस जात तर गोंयच्या बाकीच्या पार्ट्सांनी ही सप्लाय जाता. मेन महत्वाचो मुद्दो म्हटल्यार हांगासर एंट्रन्स आसा पळय, एंट्रन्साकूच हांगासर बरो व्हडलो फोंड पडलेलो आसा. हो फोंड म्हणटा ते म्युन्सिपालिटीची नाल्यार कदंबा स्टेट ट्रान्सपोर्टेशनची जबाबदारी. ह्या फोंडांक लागून इतकी हांगासर येरादारी इतकी हांगासर वाडटा. सकाळची येरादारी तुमी पळोवंक शकता. ट्रक येतात, गाडयो येतात, हांगासरल्यान फ्रुट्स व्हरतात. तांकां हेजो खूब प्रॉब्लम जाता, खूब व्हडलो प्रॉब्लम जाता.
हांगासर एक्सिडंटूय खूब जाल्ले आसा. येतान ते टू व्हिलरी म्हणत पेडेस्ट्रियन्स म्हणत तांकां हो अंदाज येना फोणाचो आनी ते ह्या फोणान घालून घेतात. आमी हे मार्केटाच्या चेअरमॅना कडेन उलयले, तेंचे कमिटी कडेन उलयले, ते कमिटीच्या मेंबरान म्हटलें तेंच्यानो इश्यू म्युन्सिपालिटीक बरोवन दिला आनी तेंच्यांनी मातशी कितें तरी हेजेर रिपेर केल्लो, मायनर पॅचअप वर्क केल्लो. पूण पावसान आतां परिस्थिती सामकीच वायट जाल्या. तेंचे म्हणणें ते म्युन्सिपालिटी कडेन उलयल्यात आनी 1-2 दिसां भितर हो इश्यू त्या जाग्यार घालतले. गोवा 365 खातीर म्हापशेच्यान समीर नार्वेकार. गोंयांत वाडत वचपी कोयराचो प्रस्न जाग्यार घालपाचे यत्न चल्ल्यात. सांताक्रूज वाठाराकय कोयरान रेवाडो घालपाक सुरवात केल्या, पूण कोयर उडोवप्यांचे बाबतींत पंचायतीन खर पावलां उबारपाचें थारायलां. कोयर उडोवपी लोकां आड आतां पंचायतच कागाळी नोंदयतली. लोक आपलो कोयर एका शेतात हाडून उडयतात अशी माहिती थळाव्या एका मनशान दिल्ल्यान पंचायतीन पोरणे गोंयच्या पुलिसींत कागाळ दाखल केल्या. कोयर उडोवपाक जबाबदार आशिल्ल्यांक शिटकावणी दिल्या, तरीकय लोक खंय आयकनात. उपसरपंच डॉमिनिक परेरा आणि पंच वांगडी लुइजा फर्नांडीस हांणी कितें सांगलें तें आयकात. डंपिंग गार्बेज आहा ते आमी गार्बेज फ्री गोवा करपाक आमी पयलो आमचो वॉर्ड गार्बेज फ्री करपाक जाय. एकल्यान आमी एक वॉर्ड गार्बेज फ्री केलो जाल्यार ऑटोमॅटीक गार्बेज फ्री विलेज जाली, ऑटोमॅटीक गार्बेज फ्री गोवा जालें. आतां इतलें आमी क्लीन करून इतले लोकांक मॅसेजी दिवन लोक सजमना, सो आमी कितेंय एक्शन घेवचें पडलें. आतां सजमला लोक जायती हिंगा डंपिंग ऑफ गार्बेज उणी जाल्या, तरी पूण आमकां एक बॅग मेवता. एवरी टायम ग्लव्स घालून ते चॅक कर, कितेंय आमकां प्रूफ मेवले तांकां सोदूंक वच, ओदीक बरें सोदूनय लोक सजमना. पुलीस कंप्लेन बेस्ट ऑप्शन. पंचायतीच्या नांवान आमी कंप्लेन कोत्तेली ह्या फुडें. हिंगाच म्हूण न्हू, ह्याच बेल्टाक म्हणून फूल सांताक्रूज कोणाची गार्बेज ह्या वॉर्डाची त्या वॉर्डान आमकां प्रॉब्लम कांय ना. म्हाज्या वॉर्डाची पासून गार्बेज हांव कंप्लेन कोत्तेलें. घरा येवन आनीक परतून सांगपाक ना. 1 मंथ जालें हांव घरा वचून वॉर्निंग दितां सगल्यांक, पूण ह्या फुडें आतां घरा वचपाचें ना, डायरेक्ट पुलीस कंप्लेन. पयर आमचो एकलो सोशल वर्कर आहा पयर म्हणून, तेणें म्हाका फोन मारलो असलेंच बॅग थिंगा मेवलें तेका तेजो एड्रेस मेवलो आनी सगळें मेवलें. तो म्हणूंक लागलो डेप्युटी सरपंच आमी कितें करुया. हांवें ताका सांगलो यो म्हाका कंप्लेन बरोवया. सो रातचेच आमी वचोन हें कंप्लेन दिलां आनी हे कंप्लेंटार आमी बरयला, नंबर घातला आनी पुलीस एक्शन लिगली आहा थिंग येतले डंपिंग अंडर गार्बेज एक्ट. आमचें मिशन आहा क्लीन सांताक्रूज. हे आमी मुद्दो दवरला आमचो गार्बेज फ्री सांताक्रूज. सो नाव दीस इज अ क्लियर एंड कट मेसेज टू एवरी वन. जो वो बेल्ट आहा आनी सांताक्रूजान हूंय तुमी डंप करता आनी तुमकां दवरले जाल्यार फोटो काडून तुमी पंचायतीक दिया. पंचायत वील गिव अ कंप्लेन बेस्ड ऑन योर दीस. यू डोंट वरी, वी वील गिव अ कंप्लेन ऑन योर बिहाफ. तशेंच तिच्या वॉर्डांतल्या CCTVची स्थिती कितें आसा ताचेरय फर्नांडीसान प्रश्नचिन्ह उबें केलें. वाठारांतल्या कोयराचेर बंदी घालपाक CCTV म्हत्वाची भुमिका निभायतले आनी कोयराचो प्रश्न सुटावो जातलो. आयकात. लागतले हें घातलेलें, कित्याक पंचायतूय म्हूण आमचे पळय पंचायत इलेक्शनूय लेट जालां, आतां पंचायत सुरू जाल्या. सो सगळें फास्ट जायना, टायम लागता. ह्या वस्तूंक टायम लागता. फास्ट केलेंय जाल्यार मागीर डिफेक्टीक आयटम येता कितें. सो आमकां बऱ्यांतले बऱ्यो वस्तू हिंगा घालूंक जाय. ऑलरेडी आतां फर्स्ट प्रेफरन्स आमचें हें कॅमेरा, गार्बेज बोर्ड, हें फर्स्ट प्रेफरन्स आमचें पंचायतीचें आनी ऑलरेडी हेजेर काम चालू आहा. राज्यात कोयर व्यवस्थापनाची जापसालदारकी सरकार आणि थळावे वाटून घेतात. कायद्याप्रमाण कोयर करपी सापडिल्ल्यांक पंचायतीत दंड दिवपाक शकतात. तुमच्या लेवलार सेक्रेटरी हॅज अ रायट टू गिव फायन्स. वाय इज नॉट गिविंग? What is happening is if you catch them in night, secretary is not there. So it is very difficult for us to keep that person. So it's better, even police has right. They have to, as per Garbage Act, they can book a culprit and they have to put it in the court. The court will find them. We have done this in the before. दर दिसा नितळसाण आणि तपासणी करतात असो दावो पंचायती करतात जाल्यार सप्तकांतल्यान फकत 2 फावट सुको कोयर एकठांय करतात, जाका लागून तांच्या घरात कोयराची रास जाता असो आरोप थळावे करतात. पूण पंचायत वांगडी लुइजा फर्नांडीसान हे दावे न्हयकारले. ती म्हणटा खास करून तिच्या वाड्यार दर दिसा घरांतल्यान सगळो कोयर एकठांय करतात. ती आणि उपसरपंच डॉमिनिक परेरा कितें म्हणटा तें आयकात. हेजेर म्हणटा आतां म्हाज्या वाड्यान जाल्यार हांव सांगता एवरी डे गार्बेज कलेक्ट करूंक येता. आतां हें कोण सांगता तेंची म्हाका खबर ना, पूण म्हाज्या वाड्यान हांवें पळयलां म्हाज्या घरान बसून एवरी डे गार्बेज घालूंक ड्राय आनी वेट एवरी डे येताच ती, चुकय नासतना येता. विकाक मरे 2 पावटी घातली तर थिंगा करतात.
पूण थोड्या जाग्यांचेर विकाक 2 फावट ते कित्याक न्हू पयलीं आमचे कडेन MRF नासलें, MRF प्लांट नासलो, सो स्टोरींग ऑफ गार्बेज डिफिकल्ट जाताली. आतां आमकां MRF प्लांट येयला आनी नेक्स्ट विकान आमची जी पंचायत आहा तिसवाडीन फर्स्ट पंचायत आसतली ही टेंडर करपाक. सो दीस टेंडर वील बी floated next week. So as soon as this tender is floated next week, the new contractor or new system will come of garbage. So we will sit, we'll discuss the new how we'll go about. So we want to make sure that garbage and Santa Cruz has no connection. We will make sure Santa Cruz is garbage clean and garbage free. गोवा 365 खातीर सांताक्रूजच्यान विलियम रॉड्रिक्स. बाणसाय बेकायदेशीरपणान रेंव काडपी कामगाराचेर फारपेट करून जिवेशी मारपाच्या प्रकरणात कुडचडे पुलिसांनी मंगळारा जॉर्विस मोरायसाक खुनाच्या आरोपाखाला आनी शस्त्रां बाळगुपाच्या गुन्यांवाखाला अटक केली. जॉर्विसाक हाचे आदीं रेंव काडटना धरिल्लो. 1 सप्टेंबराचे राती कडेन घडिल्ले घडणुकेक लागून गोंयभर बेकायदेशीरपणान रेंव काडटात हें उक्ताडार आयलें. पूण कामगाराक गुळी घालून मारिल्ल्यान रेंव काडपाच्या वेवसायाक गुन्यांवकारीन रेवाडो घातला हेंवूय हायलायट जालें. थळावे विरोधी पक्ष आनी प्रसार माध्यमांनी आवाज काडिल्ल्यान कुडचडे पुलिसांनी आरोपी सोदून काडलो. पुलिसांनी खुनाच्या आरोपाखाला कलम 302 आनी बंदूक बाळगल्या म्हण 307 हें कलम लायला. रेंव वेवसायिकां मदले सर्तीचो हो बळी आशिल्ल्याचें सुत्रां सांगतात. माड बाणसाय हांगा 31 तारखेक एक मर्डर जालो. जो होडीर काम करतालो, एक झारखंडचो एक होडीर काम करता, बेकायदेशीर रेंव काडपाचे होडीर तो काम करतालो आनी ताका त्याच टायमार गोळी घालून ताजी हत्या केली. त्या नंतर पोलिसांक ताजो शोध घेवपाचो प्रयत्न केलो. जो हत्यार आसलो ताका पोलिसांक यश आयलें ना. सो आज जाली 12 दीस ते 13 दीस जाल्या ह्या गोळीबाराक. आनी त्या नंतर पुलिसांनी आज सकाळीं फुडें एक जॉयल मोरायस हो 29 हावसोल्डेचो एक युवकाक अरेस्ट केलो. हो हाका पयलीं 2 दीस पयलीं सॅन एक्स्ट्रॅक्शना भितर ताका अरेस्ट केल्लो. केपी पुलिसान ताका अरेस्ट केलो आनी आज तांकां कुडचडे पुलिसान ताका अरेस्ट केलो आनी ताका 2 दिसांची रिमांड घेतल्या. जेन्ना हो मर्डर जालो कुडचड्याक एक दहशत निर्माण जाली की एक असो धंद्याक बेकायदेशीर धंदो आनी जो हायकोर्टाचें निर्बंध आसून सुद्दां हो धंदो पुलिसाच्या हद्दीक चलतालो. आनी पुलिसाचेर एक मोठो हें आशिल्लो की हो जो कोणी मर्डर केला ताका अरेस्ट करपाक पुलिसांची चॅलेंज आशिल्ली आनी ती पुलिसान आज ताका अरेस्ट केले. 3 जाणांचेर गोळीबार जालो, तातूंत एकटो चुकिल्लो आनी एकटो हॉस्पिटलाक आसा. एकटो ताबडतोब ताका एकटो थंयच ठार जालो. अशें 2 जाणांचो एकटो ठार जालो. त्या खातीर आज पुलिसांनी 302 आनी बाकीची सेक्शनां जी आसा आर्म्स एक्ट अजून पूण पुलिसांक अजून जे ताचे कडेन आर्म्स जावं कांय रिकवरी करपाक शकना. पुलिसान सांगलां की ताका 2 दिसां रिमांड दिला आनी फुडले ताका एक आमी संशयीत म्हणून अटक केल्लो आसा. आनी ताचे कडेन अनेक संशयांत लोक पळयताले आनी ताका संशयीत म्हणून ताका अरेस्ट केला. आनी तो सॅन एक्स्ट्रॅक्शन चालू आशिल्लें जे असोळडे गांवांत सॅन एक्स्ट्रॅक्शन चालू आशिल्लें तातूंत ताचे कडेन तेन्ना सॅन 25 स्मार्ट ट्रिपी मेळिल्ल्यो. ताजे JCB अरेस्ट केले, ताजे ट्रक अरेस्ट केलो 2 दीस पयलीं केपी पुलिसांनी. कुडचडे पुलीस हाजेर कसून तपास करता की हाजेर आनी कोण आसा काय म्हणून. त्या खातीर कुडचडे पुलिसांनी हाजे पयलीं क्रायम ब्रांच जाली. SP, DYSP, GP अनेक लोकांक इंटरोगेट 100 वयर लोकांक इंटरोगेट केल्ले. तातूंत भितर ताजे पयलीं आनी 5 जाणांक सॅन एक्स्ट्रॅक्शनांत भितर 5 जाणांक अरेस्ट केल्ले. पुलिसांनी हो जो एक्यूज आसा हाका धरपाक भरपूर प्रयत्न केलो. 12 दीस पुलिसांची एक्युजान न्हीद वडयली आनी पुलीस म्हणटा की अजुनूय आमकां डावट आसा आनी कोण आसा ताचे फाटल्यान. त्या खातीर पुलीस अजुनूय इन्व्हेस्टिगेशन थरली करता. रेंवेक रेंव बंदी आशिल्ली, सॅन एक्स्ट्रॅक्शन बंद आसून सुद्दां हे रात्र्यांक करताले, जे सक्शन मशीन लावन रेंव काडटाले अशी पुलिसांची म्हणणें आसा. गोवा 365 प्रॉल सावर्डेकर सावर्डेच्यान. आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. दाबोळी विमानतळाच्या फ्लायओव्हरा पोंदच्या खांब्यांतले खाचींत बशिल्ले स्नेहा नायक हे बायलेक उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी वाटायली. लोकांनी तिका पळयल्या उपरांत पुलिसांक कळीत केलें. मंगळारा सकाळी फुडें उजो पालोवपी दळाक एके बायलेक वाचोवपा खातीर फोन आयलो. ते वेगळीच घडणूक थळार पावले. दाबोळी विमानतळाच्या फ्लायओव्हरा पोंदचे खांब्याच्या ब्लॉकांतले खाचीत बशिल्ले स्नेहा नायक दिश्टी पडले. 45 वर्सां पिरायेचे स्नेहा कारवारचे. उजो पालोवपी दळाच्या अधिकाऱ्यांनी निसणी वयल्यान देंवन ताका वाचयले. अराउंड 8:30 कॉल आयले की रेस्क्यू कॉल, एक लेडी ओवरब्रिजाचेर सुसायड करूंक सोदता म्हणून.
सो आमचे क्रू ड्युटी क्रू हेडेड बाय चेतन होनावरकर हवालदार ते गेले आनी मागीर म्हाका दिसता मातशें कन्विन्स करून तिका आमी देंवयली म्हणजे लॅडर लावन आमचे रेस्क्यू लॅडर लावन तिका सकयल हाडचें पडलें. द रेस्क्यू वॉज डन बाय मंजुनाथ फायर फायटर. सो कितें इंजरीज बिशू कितें आहले? ना इंजरीज बा तशें. वेर एक्झॅक्टली फ्लायओवराचेर? फ्लायओवराचेर एअरपोर्टाचेर फ्लायओवर. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. सांग्या IIT घालपाचें निश्चित जालां. IITचे जमनीची मर्यादा थारावपाचें काम सुरू केल्लें. सरकारी कामात आडमेळी हाडली अशें म्हणत एकल्याक अटक केलो जाल्यार हेर तिगां आड वॉरंट काडल्यात. आमी येना आमकां बाउंड्रीज करून हांगा घालपा जाय. ही तुमची एरिया न्हू, ही गव्हर्मेंटाची गव्हर्मेंटा एरिया न्हू जाल्यार पोत्त पोतू सर्वे कित्याक करपा? तांकां शेतां भितर आसता शेतान येवंक ना. सांगेच्या प्रस्तावित IIT आड निशेध फाटले 2 दीस चालूच आसा. काल सांजवेळार थळाव्यांनी सर्वेकारांक थांबयले. भौशीक सेवकांक ताचे भौशीक काम पुराय करपाक आडमेळी हाडिल्ल्यान एक आंदोलक जोसेफ फेर्नांडीसाक अटक केलो. फिलिप वाज, मारिया वाज आनी स्वेझल क्रूज हांच्या आड वॉरंट काडला. जी IIT जावपाचो परतून एकदां सरकाराचो आवेश आशिल्लो आनी तातूंत भितर सुभाष शिरोडकारान लीड घेतिल्ले. ताका परतून 2 दीस पयलीं एक उग्र आंदोलन सुरू जाल्लें आसा आनी ते उग्र आंदोलना भितर काल लोकांनी थंय उग्र आंदोलन केलें. जे सर्वेर आशिल्ले तांकां हाडोवपाचो पुलीस तांकां हाडोवपाक प्रयत्न केलो आनी हजारांनी 100रांनी पुलीस थंय डिप्लॉय केल्ले आसा. हजारांनी लोक थंय काल हजर आशिल्ले आनी हे जेन्ना आसा तेन्ना काल सर्वे आशिल्लो. लोकांनी तो सर्वे हाडोवपाचो प्रयत्न केलो तरी पूण पुलिसाक फोर्सा भितर काल सर्वे तांचे पूर्ण जालें काल सांजचे लेट म्हणल्यार. आनी आज पुलिसांनी जो फेर्नांडीस हो एक 62 इयर्स ओल्ड हो युवक आसा ताका पुलिसांनी आज अरेस्ट केलो. IITक ताणें विरोध केल्लो आनी IIT भितर ताणें खंय गोंदळ घालपाक प्रयत्न केलो त्या खातीर ताणें एकट्याक अरेस्ट केलो आनी ताजे नंतर बेलाची सुटका केली आसा. IIT ही पयलीं काणकोण जाली. काणकोणच्यान ती सांग्यार आयली. सांग्यारच्यान परतून सालेली गेली. परतून ती सांग्यार भितर आयले आनी तिका खंयच तसो खंयच्याच आनी थारो दिलो ना. खंयच्याच लोकांनी तिका एक्सेप्ट केलो ना. आनी सुभाष जे फळदेसाय आसा जे थंयचे आमदार आसात ते म्हणटात की आमकां IIT जालें जाल्यार अनेक जे आमचे एम्प्लॉयमेंट यूथ आसा एम्प्लॉयमेंट इश्यू आसा ते सॉल्व जातले तरी गांवां भितर उजरगत जातली. पूण लोकांक IIT बद्दल तो म्हणटा की लोकांक IIT बद्दल कोणी NGO आहा ते मिसगायड करतात. त्या खातीर ह्यो गोश्टी घडटा. आपूण लोकां कडेन वतलो लोकांक समजयतलो हेंय ताणें सांगलां. लोक उग्र जाल्ले आसा की आमकां IIT नाका की तातूंत भितर आमची शेत जमनी आसा ती वता आनी आमचो जो फुडलो फ्युचर आसा तातूंत भितर आमचे दोंगर वता जाल्यार आमचे झरी वता. लोकांचे एकूच तकलें भरलां की IIT आमकां सांग्यार नाका. काल जेन्ना आंदोलन जालें तांच्यांनी राष्ट्रगीत म्हणलें आनी राष्ट्रगिता भितर पुलिसांक सावधान केलें. अशे वेगवेगळे हे जे आंदोलक आसा हे वेगवेगळे आपल्या भितर तर्क वापरतात की ते पुलिसा कडेन कशें टक्कर दितले. पुलिसाच्या युक्तीच्यान तांची युक्ती चड दिसपाक लागले आनी अशें कळटा की ताजे फाटल्यान कोण तरी मोठो असता आसा की तो तांकां भडकयता. अशें अनेकाचें म्हणणें आसा जे IITक सपोर्टर आसात ते म्हणटा की ताजे फाटल्यान कोण तरी आसा ना ह्यो गोश्टी घडना आशिल्ल्यो. जे नॅशनल एंथम ताणें म्हणलें राष्ट्रगीत म्हणलें आनी राष्ट्रगीत करून पुलिसांक सावधान केलें. अशें हांच्यान वेगळी अशी तर्क करून काल वचून ताणें आंदोलन वेगळे भशेन आंदोलन केलें. आतां येता त्या काळात कळटलो की पुलीस आनी सद्याक आंदोलक मात सरकार सायडी आसा पुलीस आनी जे आंदोलक आसा ताजे मदीं सद्याक स्थिती चालू आसा. येता त्या काळा भितर कळटलें की IIT जाता काय ना. गोवा सिटी प्रौढ सावर्डेकर सांगेच्यान. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. मंगळारा फातोडेर काणका सोऱ्याच्या दुकानाक उजो लागलो. ह्या उज्यांत सामान आनी दुकानाचो लासून गोबो जालो. मंगळारा फातोडेर काणका वाठारांत हरिश्चंद्र कळंगुटकार हाच्या दुकानाक अचकीत उजो लागलो. ह्या उज्यांत दुकानाचो लासून गोबर जालो. ते भायर हजारांनी रुपयाचें लुकसाण जालें. उजो पालोवपी दळान सुवातेर धांव घेत वेळेरच उजो नियंत्रणांत हाडलो. पळयात. एक्चुअली कांयच खबर ना आमकां कितें जालां. कोण ते सकाळी कडेन फोन केलो की तुमचे शॉप उलपाता उजो पेटता म्हणून आमी घरा बसून बेगीन हांगा केलेले थंय जाल्यार खरेंच उजो लागला. तेन्ना फायर फायटरचे गाडीक भायर घेतली तेंच्यांनी आमी डबल सगळें पालयल्लें आनी ते आमकां यूज करताले येवपाक लागून ते ओपन करून गावनासलें चावे म्हजे कडेन आसले तेका लागून हांव सांगतलो तेन्ना ओपन करून पयलें कितें जालें सगळें टोटल लोक कितें
एक 80-90 जातले गो. कितक्यांक लागलो उजो सुमार? ते मात आमकां कांयच खबर ना. आमकां एक 4:45 सुमार हें जालो, फोन येयलो. आनी उजो लागपा फाटलें कारण कितें कळ्ळां अजून? ना कांयच खबर ना कशें कितें जालें. कित्याक हांव सदांच म्हाजो मेन स्विच आहा ते MCB आहा ते ऑफ करता आनी हांव घरा वयता. हांव कांयच ऑन करिना. कित्याक म्हाका खबर आहा हो उजो लागता म्हणून मागीर शॉर्ट सर्कीट जावन. ताका लागून सगळें म्हाका बंद केलें आनी हांव घरा वयता. मागीर ताका लागून फ्रीज भायर मावंट केलें. प्रॉब्लम जावंक नाका. कित्याक चोरोन तो उजो पडलो सगळ्यांक सायडीच्यान सगळ्यांक त्रास जातले. ताका लागून कांय हें करूंक ना कितें. सगळें ऑफ करता आनी हांव घरा वयता. गोवा 365 खातीर काणकाच्यान समीप नार्वेकार. राज्यांतल्या खेळगड्यांक सगळ्यो बऱ्यो मुळाव्यो साधन सुविधा दितात अशें सरकार सांगता. पूण पेडणेचो इंडोर स्टेडियम ताका आडवाद थारला. 35 कोटी परस चड मोलाचो हो स्टेडियम 16 म्हयन्यांच्या कराराचेर मोपा विमानतळ विकसीत करपी कंपनी GMRIक भाड्यान दिला. कोटीचे एक खेळा संकुल आसून लेगीत पेडणेचे तरणाटे खेळा ग्रावंडाक तळमळटात. पळयात गोवा 365चो ग्रावंड रिपोर्ट. म्हाज्या फाटल्यान जो दिसता तो मल्टीपर्पज स्पोर्ट्स स्टेडियम पेडणे हो एक स्पोर्ट्स स्टेडियम नॅशनल गेमी खेळपाक म्हूण बांदलेलो. आनी तत्कालीन तेन्ना जे डेप्युटी CM बाबू आजगांवकर आनी ह्या पेडण्याचे आमदार आसलेले तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट बांदून बेगीन आतां हांगासर तेन्ना ते स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसतना हेंच्यांनी बांदलेलो. जेन्ना बांदला थंयच्यान आयज मेरेन हांगा एकय भुरगो म्हाका दिसता खेळ्ळो म्हाका दिसना. आनी थंयच्यान हो बंद जो आसा तो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बंदूच आसा. आतां एका सायडीन म्हणटा की स्पोर्ट्स वाडयतले आमचे गोंयचे. म्हाका दिसना कशें वाडयतले हे, कशें वाडोवपाक सोदता स्पोर्ट्स. आनी पेडण्यान बरे बरे भुरगे जो हाल्लीच एक सावळवाड्याचो एक बरो भुरगो की तेका त्या सायडीन एका टिमीन फुटबॉल टिमीन आफोवन व्हेला खेळपाक. म्हणजे हांगा पेडण्याचो हांगा वयसरल्यान जेमतेम तेजें घर 500 मिटराकूच आसा. पूण तो सुद्दां म्हाका दिसता ह्या ग्रावंडाचेर केन्ना खेळ्ळो ना. न्हय ह्या भितर स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदला तेजेर खेळ्ळो ना. पूण जेन्ना जुने आसलेले जेन्ना बेश्टी ओसाड जमीन आसलेली तेन्ना बरो खेळ्ळो आसतलो तो. पण ह्यो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बांदलेल्याक म्हाका दिसता हांगासर परमिशन कोणाकूच ना खेळपाक. न्हय कोणाकूच भुरग्यांक अलावड करूंक ना. सावळवाडा जे स्टेडियम आसलें जे पेडणे तालुक्याचे एकमेव अशें स्टेडियम जंय सगळ्या स्कुलांची भुरगीं ही हांगासर खेळपाक येतालीं. बऱ्यापैकी फुटबॉल ग्रावंड हांगासर आसलो. जो गेलो माजी आमदार पळय उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर आसलो. तांणी हांगासर बऱ्यापैकी ग्रावंड नेस्तानाबूत करून हांगासर इंडोर स्टेडियम हाडलें. तेन्नाय बी आमचो तेका विरोध आसलो. पण काही सहकार्याने तेका साथ दिवन हांगासर इंडोर स्टेडियम जाला. पण आयज हो इंडोर स्टेडियम GMR कंपनी सरकारान भाडे दिवन आयज तर निवासी गाळे केले हांगासर. अशा ह्या कृतीचो जावं भाजप सरकाराचो पयलीं हांव निशेध करता. हांगासर जो आमचो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा गोविंद गावडे तोय हे ग्रावंड इंडोर स्टेडियमाची पाहणी करपाक गेल्लो. ज्या पेडणेकारांची मागणी आसली की तो ग्रावंड खुलो करून लोकां मदीं दिवचो तो हांगासर शब्द दिवन गेल्लो. ताणी ह्याच ग्रावंडाचेर गोविंद गावडेन संभाजीची भुमिका बऱ्यापैकी केल्ली. संभाजीन जेन्ना रयतेक न्याय दिवपाक शब्द दिला तो पाळला. पण गोविंद गावडे तो शब्द पाळू शकलो ना. कित्याक खबर ना. पेडण्याच्यान गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकर. फाल्यां राज्यांत कांय वाठारांनी वत जाल्यार कांय कडेन पावस अशें मेस्तुराद हवामान अणभवपाक मेळटलें. चडावत तापमान 30 डिग्री जावन वातावरण गरम उरतलें. अरबी दर्यांत अशांत हवामान निर्माण जाल्ल्यान 16 तारखे मेरेन बोट धन्यांक दर्यांत वचचें न्हय अशी शिटकावणी दिल्या. फाटल्या कांय दिसा सावन सेगीत पडपी पावसा उपरांत आयज निमणे कडेन कांय खिणां खातीर लोकांक सुर्याचें दर्शन जालें. पूण कांय वाठारांनी दनपारां पावसान घालून घेतले. फुडल्या 3 दिसांक वत पावसाचो खेळ पळोवपाक मेळटलो. हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. सप्तकाचे अखेरेक हवामान सुकें उरतलें जाल्यार कांय कडेन 1 वा 2 फावट पावस घालून घेतलो. 16 तारखे मेरेन घसघशीत पावस. बिरेस्तार मेरेन राज्यांत व्हडलो पावस. बुधवारचे चडावत आनी उणें तापमान 30 ते 24 डिग्री सेल्सियस. 16 तारखे मेरेन बोट धन्यांक खाशेली शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365.
गोवा 365च्या आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसो.